बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगचे इष्टनो तुमकां सुमेस्तांग कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज पास्का काळाच्या 5व्या हप्त्याचो सोनवार. तर आता देवाचें उतर वाचून नियाळ करूंक मुखार सरया. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 16 वळी 1 तावन 10 पर्यंत. तवळ पावलो देर्बेक आनी उपरांत लिस्त्राकी पावलो. थंय तिमोथी नांवाचो एक शीस आसलो. ताची आवय जुदेव कुळयेची. ती आतां भावार्थीन. पूण ताचो बापूय एक ग्रेक. लिस्त्रांतले आनी इकोनियांतले सर्व भाव तिमोथीक भोव चड मानताले. देखून ताका आपणा सांगाता व्हरूंक पावलाक मोन जालें. पूण ताचो बापूय एक ग्रेक म्हणून त्या गांवच्या सर्व सुदेवांक कळीत आसलें. देखून तांचे खातीर पावलान ताका सुन्नत केली. उपरांत शेरानशेर ते भोंवून वेता आसतना जेरुसलेमांती धर्मदूतां आनी मालगड्यांनी घेतलेल्या थारावा भशेन भावांक ते कळीत करताले आनी ते पाळिजे म्हणून तांकां सांगताले. अशें त्यो पवित्र सभा दिसान दीस भावार्थान तिर जायत आनी संख्यान सडत आयल्यो. ते फ्रिजिया गलात्सिया प्रांतांतल्यान उतरून गेले. कित्याक आसिया प्रांतांत देवाचें उतर परगट करूंक पवित्र आत्म्यान तांकां आडवरलेलें. मिसियाचे गडीसरशीं येवन पावतच तांणी बिथिनिया प्रांतांत प्रवेश जावंक प्रयत्न केले. पूण परत्यान जेजूच्या आत्म्यान तांकां सोडलें ना. त्या पासोत मिसियाचे गडीसरशिल्ल्यान पाश्चार जावन ते त्रोआसाक गेले. थंय ते राती पावलाक एक दर्शन देखलें. मासिदोनियाकार एकलो उबे रावन ताचे लागीं अशें प्रार्थना म्हणटालो, तूं मासिदोनियाक ये आनी आमकां कुमोग कर. हें दर्शन ताणें देखतच थंयच्या लोकांक सुवार्ता परगट करूंक देव आमकां आपयता म्हूण समजून तुर्तान मासिदोनियाक भायरसून वचूंक आमी तयार जाल्यां. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भाऊनो आनी भयणीनो, तुमी सक्कडी टुराक गेल्यात आसतले. एक ना एक टुराक जावं पुरो ल्हान आसतना प्रवासाक वेचें इस्कला तावन वा व्हड जाल्ल्या उपरांत जावं पुरो टुराक जावं पुरो यात्रेक पयणाक जावं पुरो सैऱ्यांगर कितें आसूं वचोंक डेट फिक्स केल्या, वेहिकल सांगलां आनी टिकेट बूक केल्या. थंय वचून रावंक हॉटेल बूक केलां, जेवणाची विलेवारी जाल्या आनी पॅकिंग करणं जालां. टिकेटी हातांत आताच. खंय सक्कड वचोचें, कितें रावोचें, सगळें टायम टेबल इटिनररी रेडी आसा. आनी लास्ट घडये वचोंक जायना. एकच हुशार नासतना जालें. दुसरें ट्रिप एजंटान कॅन्सल केलें वा फ्लायटान कालंगी प्रॉब्लेम आसा वा तुमी गेल्यात पूण थंय गेल्लेंच तुमची पर्स आनी सक्कड चोरून गेलें. कशें बगत तुमकां. हें सक्कड बऱ्याक जालें म्हणून समजोंक तुमच्यान जायत गी. भाऊनो आनी भयणीनो,
हांवें कित्याक सांगता, पाऊलुचे दुसरें मिसांव पयण अशेंच जालें. ताणें एक प्लॅन केल्लें, पूण त्या प्लॅना प्रमाणे चलोवंक पवित्रत्म्यान सोडूंक ना. आयच्या वाचपाच्या दुसऱ्या भागांत तुमी पळयलें जाल्यार आसिया प्रांत्यांत देवाचें उतर परगट करूंक पावलून प्लॅन केल्लें, पूण पवित्रत्म्यान तांकां आडवारलें. मिसियेचे गडी सरशी येवन पावतच ताणें बिथिनिया प्रांत्यांत प्रवेश जावंक प्रयत्न केलें, पूण परत्यान जेजूच्या आत्म्यान तांकां सोडलें ना. पळया, समजलें गे आतां? अशें घडता आसतना पाऊलूक दिसा की निराशा जाली आसतली, फ्रस्ट्रेशन भोगलां आसतलें. कित्याक ताणें आनी ताच्या सांगात्यान जायतीं शहरां भेट करूंक येवजन घाल्लें, पूण खंय वचूंक की पवित्रत्म सोडिना. ल्हान आसतना घरा सैरी आयलीं जाल्यार तांणी वचना जो म्हणून आमी वांडो लिपोवन दवरच्यो आसच्यो, वा तांचे दुसरें कालें वस्तुर्गी कालें लिपोवन दवरचें आसचें. तुमकां उडास आसतलो. तशेंच हांगा पवित्रत्म तांकां खंय वचूंक सोडना. कित्याक? देव कित्याक असल्यो अडखळी तांच्या मोदें घालता? पवित्रत्म कित्याक तांकां वचोंक सोडना? पवित्रत्म्याक गुत्तना गी पाऊल कांय भोवंक वेसो न्हय, गम्मातां मारूंक वेसो न्हय, मजा करूंक वेसो न्हय, देवाचें उतर परगट करूंक वेसो. तर देवाचें उतर परगट करूंक वेतना असल्यो अडखळी कित्याक? पाऊलूक हें सकड समजूंक सुलाभ जालें गी, हें पुरा देवाचें येवजन म्हणून. पूण मुखार भोवून न्ही भणिनो, पाऊलूक फस्ट तें समजूंक सुलाभ जावना. पूण कितें जालें, एका राती पाऊलूक एक दर्शन मेळ्ळें. कसलें दर्शन? मासदोनिया गांवचो एकलो ताचे मुखार उबे रावन अशें प्रार्थना करता, अशें सांगता, तूं हांगा ये, तूं मासदोनियाक ये आनी आमकां कुमोक कर. आनी पाऊल कितें करता, हें दर्शन देखतच तांच्या लोकांक सुवार्ता परगट करूंक देव आपणाक आपयता म्हूण समजून तुर्तान मासदोनियाक भायर सरून गेलो. पाऊलून सक्कड प्लॅन केल्लें, पूण आतां ताचें प्लॅन कोनशाक दवरून तो देवान दिल्ल्या दर्शना प्रमाणे वेता. आनी अशें गेल्ल्यान मुखार भोवून न्ही भणिनो, मासदोनियेतावन तो उपरांत फिलिपीक गेलो, फिलिपीतावन कोरिंताक, कोरिंतातावन तेसलोनिकाक, आनी जे कितें आज आमी ग्रीस म्हणटा तांच्या जायत्या जाग्यांक देवाचें उतर ताणें परगट केलें. भोवून न्ही भणिनो, थोडे फावटी देव आमकां कशें मुखारसून व्हरता, पवित्रत्म कशें आमकां गायड करता, हें आमकां समजना. आनी त्या संदर्भार आमकां समजना जाल्यार, आमच्या राजावाक तें सारकें म्हूण दिसना जाल्यार, ताचो फाटलाव करून गेलो जाल्यार आसा पळय, वर्ती बेसांव आसात. आमी चिंतल्याक एक्झॅक्ट ऑपोजीट कर म्हूण देव म्हणटलो. जे कितें आमी प्लॅन केलां तें नाका, तें सोडू, जे कितें हांव सांगता तशें कर म्हणून पवित्रत्म सांगतलो. आनी तें पाळ्ळें जाल्यार मुखार भोवून न्ही भणिनो, आमकां बेसांव आसा. आनी मात्र न्ही, तातूंत जायतें बरेंपण जाता. कित्याक आमी अस्कत सैमाचे, आमी अशीर मनोभावाचे, अशीर चिंतपाचे, पूण देवाचें येवजन इतलें विशाल की ताका आमी सै म्हळें जाल्यार कितलें बरें जाता. तें आयच्या वाचपांत सत जालां, सांपावलूच्या जिवितांत सत जालां. त्या देखून मुखार भोवून न्ही भणिनो, थोडे फावटी आमकां पाऊलूक दिसलेलें बरें दर्शन दिसचें ना, पूण खंडी जावन आमकां कळटा आनी जेजू दाखयता, अशें कर तूं. अंतस्करणाचो ताळोक थोडे फावटी सांगता आमकां. मागण्यार आसतना आमकां थोडें मार्गदर्शन मेळटा, वडिलांतावन आमकां गायडन्स मेळटा. ते आमच्या चिंतपाक विरोध आसूंक पुरो,
ते राजा म्हणून आमकां भोगचे ना, पूण तें फॉलो केलें जाल्यार खंडी जावन व्हड बेसांव आसा. हें पवित्र पुस्तकाचें 7 आयच्या वाचपांत परत्यान आमच्या मुखार हाडलां. सांत पौलोच्या जिवितांत तें सत जालां. तर आमी ट्राय करयांगी देवाच्या मार्गदर्शनाखाल चलोवंक, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणेखाल चलोवंक. भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक संतोसान सुम्याक जय जय म्हूण हे पृथ्वे म्हूण उलो दिता. म्हळ्यार देवाक अर्गां दिवच्याक, स्तुती गावच्याक पृथ्वेक उलो दिता. आनी खंडीत जावन हें पृथ्वेचें काम मात्र न्ही, आमची हर एकल्यांची जबाबदारी. तर आतां हें किर्तन आमी सोम्याक स्तुती गावन सांगता मागया. श्लोक. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वे. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वे. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वे. उल्हासान ताची सेवा कर, संतोषाचीं गितां गावून ये ताचे समर. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वे. सर्वेस्परूस देव म्हूण जाणा जया, तो आमचो रचणार, आमी ताची जावन आसाव. आमी ताचो लोक, ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वे. आमचो सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताची कृपा युगायुगांतराक, ताचें विश्वासीपण संततेचे संततेक बाळटा. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येताव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरताव. आमच्या त्या सावां पासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्ती सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले,
सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. पाहून आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन फादर ऑल्विन अरान्ना कर्मिलेत, फादर आयवन सिक्वेरा कर्मिलेत, रॉक्सॅना मारिया सिक्वेरा UK टाउन, जेडन डिसोजा फजीर मंगळूर टाउन, विन्सेंट डिसोजा कार्कळा टाउना टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. फ्रांसीस आनी सिल्विया पिंटो बाईंदर मुंबय टाउन, एव्हलिन आनी वलेरियन रॉड्रिगस कुलशेखर मंगळूर टाउन, ग्रेसी आनी वलेरियन अरान्ना दुबय टाउन काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. ते सांगता देवादीन बर्नड सेरावो वामत पदाव मंगळूर, देवादीन स्टॅनिवास ओमजूर मेरमजल हांकां सर्वेस्पर देव सासनीक विशय फावो करीन म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.